बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे एका कुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे O Lord, Papa, Kani Buddha, Ani Spirit, Santa, Saraswati, Tasotata, Sada, Sarvada, Moshesa. एका कृतीचे माये देवा बापाचे मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे तुझे काकुतीचे डोळे एका कृतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे बोले तुझ्या पोटाचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडीगे
बाबाच्या मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बापाच्या मोगाचे दुवे ओळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे ओ नोट बापा आणि पुत्र आणि स्त्रीता सदा सो सो आदि बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भुताचे गाये आणि आम्ही पाप्यावर गाडी घे तुझे
पोगाचे दुवे पोले तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोले तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोले तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोले तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे ओ ज्ञात बाबा आणि बुद्धा आणि स्पिरिता संता सोजवादी सोजादा सोदा सर्वदा ओशेसा काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये देवा बाबाच्या मोगाचे दुवे पोळे तुझ्या भूताचे गाये आणि आम्ही पायावर गाडी घे तुझे काकुतीचे डोळे काकुतीचे माये
내와 바빠져 뭐가 제도에 원래 두자부터 제가에 내와 바빠져 뭐가 제도에 원래 두자부터 제가에 내와 바빠져 뭐가 제도에 원래 두자부터 제가에 Spirit, the
polob amso daro taka vakanuya Sorves vor morlyar vortotyo Soglia vor vortora Kol sagor osus vor vor Tajata nasa Sorves vor morlyar vortotyo Soglia vor vortora Sagor osus vor vor Tajata nasa Sorves fora mukareya Takadin vasuya Totir korobam sotaro Takavakanuya Sorves fora mukareya Takadin vasuya Totir korobam sotaro Takavakanuya बाबरींद आमचे मदें फादर एल्वीस डायस हाजीर आसा तो आत्मीक गुरू आमचे सिनारीचो आनीक जायते फावटी आमचे मदें येवन मिसाची भेट आमकां भेटयल्या ताका आमी येवकार दिता आयज हे 8वें 9वें आमचे पासो तो भेटयतलो आनी आयच्या ह्या नोवेनाची मांडावळ करतात फ्रेंड्स ऑफ जोझफाज आनी ऑल्टर सर्वर्स देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया आनी आयज केरीत भाशेन आमी मागुया वाडदीस समारंभात आमचे सुकोरीन देवाचो आशिर्वाद ताचेर अनुभव करून देवाक आर्गां दिवया जो वावर ते ऑफिसान करता त्या वावरा पासत तशेंच ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद देवाचो आनीक मार्क पेरेरा आनी डेविड डिसोजा हे आमचे दोतोनीचे भुरगे आपलो वाडदीस समारंभात देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक आनी जी दुसरी आयज जो आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समारंभात देवान ताचेर आशिर्वाद घालचो पिडेन आसल्याक बरी बोलाकी दिवंक हे मिसा तांचे पासत मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोमयांचे सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाला बाबा भयणीनो देव मनशांक मोगान रुचता आनी आख्खे पृथ्वी वयली बी आसती तोर जोडां आनी बी आसलोले फळां दितले तो वृक ताचे उदर पसोवनाक दिता अरण्यांत बुकेक सापडलेले पुर्जेक मानान दिवन पोसतात नव्या करारांत जेजू मनशाची तरेतरेची भूक निवारता आनी आपुणूच जिवीत दितलो उंडो जावन सोरोना तसले जेवण पुर्जेक वांटात आयचे नोवेनान आमी होच मिसाचो भाग नियाळटा दर एक यादनीक मिसा भेटे वरवीं आमकां जिविताचो उंडो म्हणजे जिवो जेजू दिता हे जिविताचे उंड्या सोऱ्याच्या गोठायेन आमी ही न्हंव सोरून आमची जिवीत सारून मिसाची बलिदानांत आमी ही बागेन भक्तीपणांत वांटो घेवंक तांच्याच देवीक जिवान आमी बरोवंक ह्या मिसांत मागुया मोगाळ भावा भयण्यांनो मिसाची भेट आमकां एक व्हडांतलें व्हड देणें आनी जेजू आमकां दर मिसाचे भेटेन हें व्हड देणें फावो करता आपलीच कूड आनी रगत आमकां वांटून दिता आनी हेच पासत
जितले पावटी आमी मिसाचे पेटीन वांटो घेता तेन्ना जेजूक शेवून ओदीक देवीक जिवितान आमी बरोवंक जेजू सारके आमी जावंक आमचे प्रयत्न जावंक जाय आनी तेच भाशेन जेजूक आमी आमच्या जिवितान घेवन ओदीक आनी ओदीक पवित्रतायेन वाडूंक आमी जाय आनी हेंच करूंक आयचो विशय आमकां उलो करता तर मिसाचे भेटेन जेजूची कूड आनी रगत आमी शेवता तितलेय पावटी जेजू आमच्या सांगाताक आसा तो आमकां पवित्र जावंक आपयता पवित्रतायेन जिवंक आपयता वळखून घेवंक आनी सदांच जेजू सारकें आमचें जिवीत जावंक देवाची कृपाय मिसाचे भेटेंत आमकां मागता आसतना जायते पावटी आमी चुकल्यान गुडे मिसाचे भेटेंत आमी वांटो घेतला आनी जायते पावटी गुडे जेजूक शेवूंक आमी ना गुडे मिसाचे भेटेंत फावो ती तयारी करिनासतना पातकान गुडे आमी आसुनूय गुडे आमी जेजूक शेवला आनी भाशेन आमी जायते पावटी जेजूक ओकमान केला ह्या आनी साबार चुकीचो उगडास करून देवाची काकलूट आनी बोगसणे आमकां मागून सोगले म्हणुया हांव पातकी सोड पोतवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ते पासत पाग्यून सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून आत्मोन प्रार्थन मागता सर्व पोतवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं Amen. Somya kakutko Somya kakutko Krista kakutko Krista kakutko Somya kakutko Somya kakutko प्रार्थुया एक घडीभर ओगीच रावून आमच्यो गरजो मागणी ओगेपणीन देवा मुखार आमी दवरुया सर्वेस्परा देवा हो बाग्योंत आंकवार मारेक आमी आज भोक्तीहीन वंदिता जोशी तिका तुवें कोरपेन बोल्ले तोशी आमकां तिचे विणवणेन दिसान दीस ओदेक कोरपेन बोल आमच्या सोमयान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवे तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा आमेन सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप एलेमांतान भायर सोडून इस्रायलाच्या पुता दुवोची सगळी उत्पोज इजिप्तान भायर सोडून दुसऱ्या म्हयन्याचे पदवेक 15वे तारखेर एलीम आनी सिनाय मदें आसलेल्या सिनायच्या ओराण्यांत पावली आनी इस्रायलाच्या पुता दुवांची सगळी उपसो मोजेसाचे आनी आरोनाचे गुणगुणूंक लागली ताणें म्हणलें इजिप्ताच्या देसान सोरेस्पराच्या हातान कित्याक तुमी आमकां मोरूंक दिवंक ना थंय मास्सा व्हडलेलें आयदनाशीन बसून आमी पोटभर उणें खाताव हे सगळे
फौजीक कुकेन मोरूंक तुमी आमकां ह्या अरण्यान हाडल्यात. तेन्ना सर्वेस्परान मोजेसाक म्हणलें, हांवें तुमकां स्वर्गांतान पासून भायर भाशेन उंडे धाडटलो. दोन दिसा आपणाचो दिसपटो क्रायस्ट एकठांय करून लोक भायर सरतलो. तुमी म्हजो कायदो सांबाळात ओ ना तें पळोवन हे भाशेन हांव तुमची परिक्षा करूंक सोदतां. 6व्या दिसा पूण जालेल्या तें तयार करतच दिसपटी एकठांय करता ते परस तें सुपेट जातलें. आनी मोजेसान आरोनाक म्हणलें, इस्रायलाच्या पुतादुआंचेर आख्खे उत्पुजीक अशें सांग, तुमी सर्वेस्पराच्या मुखार येयात, कित्याक ताणें तुमची शीण आयकल्यात. आरोन इस्रायलाचे पुतादुआंक कडेन उलयतना ताणें अरण्याचे वाटेर नदर मारली आनी ताणें कुरपेच्या रुपये सर्वेस्पराचे वैभवान दिश्टी पडलें. तेन्ना मोजेसाक कडेन उलोवन सर्वेस्परान म्हणलें, इस्रायलाच्या पुतादुआंचेर शीण हांव आयकतां. तांकां अशें सांग, तर सांजच्या वेळार मदें तुमी मांस खातल्यात आनी सगळीं तुमकां पोटभर उणें खावंक मेळटलें. तेन्ना हांव तुमचो सर्वेस्पर देव म्हूण तुमकां कळोवन येतलें. आनी अशें घडलें. सांजचे लोक उठून आयले आनी सगळ्या मदें पडले. सकाळीं सगळ्या मैदानार भोंवती तो पडलो. तो वेतगूच अरण्याचे सगळे जमनीर कळोला भाशेन कितें बारीकशें दिश्टी पडलें. तें पातळ आनी बर्फा भाशेन आठवलेलें. तें पळोवन इस्रायलाच्या पुतादुआंनी म्हणलें, माना म्हणजे हें कितें तें तुमकां खबर नासली. मोजेसान म्हणलें, तें तुमकां सर्वेस्पर खावंक दिता तो उंडो. देवाचें उतर हें. देवाचे बरोबर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. अंतराळ देवाची मोहिमा वर्णिता. सगळीं म्हणुया. अंतराळार देवाची मोहिमा वर्णिता. वर्णिता देवाची मोहिमा वर्णिता. मोल्लोप ताचे हातांचेर काम करगोडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर पडयत आसा. जबाब. अंतराळात देवाची मोहिमा वर्णिता. उलोवप ना. उतर म्हणल्यार नाच. थाल्यांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकान शेक पृथ्वीचेर ताचो तालो घासता. संवसाराच्या शिमा पर्यंत ताचो संदेश पावता. जबाब. अंतराळात देवाची मोहिमा वर्णिता. उद्गार. Sorvesporanzo, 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 sorvesporanzo. गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात.
कित्याक तुमचे सोडवण लागीं पावल्या. Sorbes por azul, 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 sorbes por azul. सर्वेस्व तुमचे सोबे हासो. तुमचे सोबे आसूं. लोका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. ताचे सांगता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, आशिर्वाद म्हणून तो मोडलो आनी ताका दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो. पूण तो तांच्या दोळ्या मेलो मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना ताणीं एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां दितालो तेन्ना आमचें काळीज भितरल्या भितर उलपतालें न्हय. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. मोगाळ भावा भयणानो, आमचे पोरबेक हे दिसांनी आमी तयारी करता, नोवेनांनी वांटो घेता. आनीक हे नोवेनांच्या दिसांनी वेगवेगळ्या विशयांचेर आनीक ह्या विशय मिसाचे भेटेचेर आदारून वेगवेगळ्या मिसाच्या भागांचेर आमी नियाळ करीत आयल्या. आनी आयज एक म्हत्वाचो भाग, सगळे भाग म्हत्वाचे मिसाचे भेटेंत, कित्याक मिसाची भेट एक आमकां जेजूचें व्हड देणें. आयज किरीत म्हत्वाचो भाग मिसाचे भेटेंत जेजूची कूड आनी रोगत, जी जेजू आमकां दिता ताचेर आमी नियाळ करता. आनी हेच पासून आयज जो आमी विशय नियाळटा, जेजू तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन देवीक जिवितान बोल्लोली आमी जावंक आमचेशी तूं राव जेजू. आनीच विशय भाव भयणानो आमी नियाळटा आसतना नियाळूंक गरज जेजून ही मिसाची भेट कित्याक स्थापली. जेजून आमकां हें व्हडलें देणें आपलीच कूड आनी रोगत कित्याक दिलें आनी कित्याक आयज पासून जेजू आमकां हें दीत आसा. पवित्र पुस्तकान भाव भयणानो आमकां मेळटा जेजून जेन्ना जेजूचो वेळ पावलो आमकां सगल्यांक सोडवून हाडूं, आनी जेन्ना जेजू जाणा आसलो की आपूण आतां म्हज्या बापान म्हाका दिलां तें मिसांव सोंपोवन परतून हांव बापा सुरशें वेता, हें जेजू जाणा आसलो. आनी तेच पासून जेजून हें निमाणें जेवण आपल्या सिसां सांगाताक केलें. आनीक हे जेवणा उद्देशी जेजून आमकां हें व्हडांतलें व्हड आपली कूड आनी रोगत दिलें. म्हणटच जेजूच्या ही मिसाची भेट हो कोमुन्यांव जेजूची कूड आनी रोगत आमी शेवता, तें जावन आसा आमकां एक आस्वासन की जेजू आमच्या सांगाताक सदांच आसा. जेजू जाणा आसलो आपूण आतां परतून वेता, सीस एकसुऱ्या पडटले, आनीक जेजून आपल्या सिसांचो हो भावार्थ जागोयलो. हें देणें आपल्या कुडी रोगताचें देणें ताणें सिसांक दिलें आनी आयज पासून तो दीत आसा. हाचे उद्देशी जेजूचें आसणें आमी सदांकाल दर दिसाक अणभवता, भोगता आनी घेता. म्हणटूच जेजूचें कूड आनी रोगत जावन आसा आमकां एक भावार्थाची आनी एक आस्वासन की जेजू आमचे मोदें सदांकाल आसा, तो आमचे मोदें जियेता. तेच भाशेन भाव भयणानो जेजून हें देणें आमकां दिलें. आमी गोठ जावंक, भावार्थान आमी गोठ जावंक, ओतमेक वाटेन आमी वाडूं.
फुडें जायते फावटी आमी म्हणत भाव भयणानो मिसाक वचून हो जेजू कोमुन्यांव घेवन आमकां कितें मेळटा. आमी तर फकत संवसारी नोदरेन तर पडयता जाल्यार आमी हांगासर मिसाचे भेटेन घेता एक उंडो ल्हान पार्टिकूल आमी ते पडयता. कितें आमकां मेळटा जायते फावटी कडेन आमी प्रश्न करीत. पूण आमी मनान धरूंक जाय भाव भयणानो जितले फावटी हांव जेजूक ह्या उंड्याच्या रुपान म्हज्या काळजान घेता जेजू म्हाका घोटायेन भरता. आनी कसली घोटाय दिता भावार्थान हांव गोड जावंक. घोटाय जेजू म्हाका दिता म्हज्या कोश्टान दुखींक आळकोळींक हांवें मोगान फुडो करूं. जेजू घोटाय म्हाका दिता म्हजेर कसलीच पिडा दूख आसा ते भावार्थान मानून घेवन भावार्थान ते स्विकारूंक. म्हणटची ओत्मीक गिरेस्काय ही घोटाय जेजू आमकां हे मिसाचे भेटेन फाव करता. आनी हेच पासत आमकां सगल्यांक घोटायेन भरचे पासत ओत्मीक घोटायेन भरचे पासत जेजून हे व्हडांतलें व्हड देणें आमकां दवरलें जे मिसाचे भेटेन आमी सदांकाल शेवता. आनी हे तर भाव भयणान ओत्मीक देणें जेजून आमकां दिलां आमची वागणूक कितें जावंक जाय. कशे भाशेन आमी ह्या जेजूक जो मिसाचे भेटेन आमकां जेजू आपणाचें देणें दिता तें कशे भाशेन आमी शेवचें कितें आमी करचें तें आमी नियाळुया. आयज हाचेर नियाळ करता आसतना भाव भयणानो दोन तरेचे मनशांक म्हज्या मनांत आयले. जायतीं आमी भाव भयणानो मिसाचे भेटेन वांटो घेता आनी जायत्यांक आजून घोडे हें मन आसा मिसाक येना जाल्यार पातोक. ओ हे मिसाक आमी तर आयताराची मिसाक येना जाल्यार पातोक. आनी जायते फावटी कडेन आमी कायदो पाळूंक मिसान वांटो घेता. आनी असल्या वेळार जायते फावटी आमी मिसान वांटो घेवन जेजूची कूड शेविनात कोमुन्यांव आमी घेनात. फुडें आमकां जायतीं कारणां आसा. फुडें हांव म्हणत हांव पातकी ओय हांव पातकी आमी सगळीं पातकी. पूण आमी मनान धरूंक जाय जेन्ना हांव मिसान वांटो घेता एक समारोमांत हांव वांटो घेता जेजूच्या मोगाच्या समारोमांत हांव वांटो घेता. आनी आमकांच आमचेच नदर आमी मारुया खंयचेच तर आमी समारोमांत सेलेब्रेशनांत खंयच्यार वांटो घेवंक वेता तेन्ना जावं काजराक जावं बड्डेयाक आमी तर गेलीं आनी थंयसर कांयच खायनासतना तरी आयलीं जाल्यार आमी खंयसर वेता तांकां आमी ओकमान करता. म्हणून जावं तर काजराक गेलो कोणाचे बड्डे पार्टीक गेलो आनी जेवण जेवणाचो कांयच खायनासतना तर गेलो जाल्यार हांव तांकां ओकमान करता. म्हणटूच जेवण घेवप कितेंच समारोमांत घेवप हें जावन आसा समारोमाचो भाग. आनी हांव तर मिसाचे समारोमणेंत वांटो घेता सेलेब्रेशनांत वांटो घेता आनी जेजूक घेना हे जेवणांत वांटो घेना जाल्यार हांव जेजूक ओकमान करता. जेजूक हांव दुखयता. फुडें आमच्यान म्हणून जायत हांव पातकी होय पूण मनांत आमी दवरूंक जाय म्हज्यान जेजूक घेवंक जायना कित्याक हांव पातकी. आनी हेच पासत जितले फावटी यादनेक मिसाचे भेटेंत जेजूक दाखोवन म्हणटा ही देवाची शेळी तेन्ना आमी म्हणटा सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना. आनी खऱ्यांनीच जेजूक आमी घेवंक आमच्या काळजांनी घेवंक आमकां फावना कित्याक आमी पुर्ती न्हय. पूण आमी मनान धरूंक जाय जेजू आमकां पुर्ती करता. आमी जेजूक फावो त्या मनान घेवचे पासत जेजू आमकां पुर्ती करता हे आमी मनान धरूंक जाय. आनी घोडे म्हाका दिसता हांव पातकी जाल्यार मिसाचे भेटेंत जेन्ना आमी बोगसणे मागता हांव पातकी म्हणटा तेन्ना देव आमची पातकां बोगशिता. चोसलें मन आमकां आसूंक जाय. जितले फावटी हांव मिसाचे भेटेन वांटो घेता जेजूची कूड आमी शेवंक जाय. जेजू आमकां दिता तें पवित्र जेवण आमी घेवंकूच जाय. आनी हांव म्हणटालो जायते घेनात जायतीं जाणां घेनात म्हणटच आमी सदां काल घेवचें. आनी म्हाका तर दिसता हांव पातकी
आमकां संदानाचो संस्कार आसा जावं आमी बरे भाशेन मिसान वांटो घेता आसतना काळजांत तान दूख धरून आमी जेजूक घेवची गरज. तो एके तरेचो जोमो जो जेजूक घेना तो आमी पळयता. हें वांकडें चिंतप आमी पयस करूंक आनी सदांकाळ मिसाचे पेटेन जेजूक आमी शेवूंक वावरूया. दुसरे वाटेन भाव भयण हांव नियाळटालो, थोडी मिसाचे पेटेन वांटो घेतात, जेजूक शेवतात, पूण जायते पावटी ही मनशां पातकान जियेतात. आनी हेंवूय जावन आसा वायट. हांव तर पातकान जियेता, महापातकान तर जियेता, जाल्यार हांवें म्हजेच जिविताचेर नियाळ करून पातकाचें बोगसणें पयलें संदानाच्या संस्कारांत घेवंक गरज. आनी हेच पासून पवित्र पुस्तक आमकां हाचे विशीं उजवाड दिवन भाग्योन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा, जो कोण फावो त्या मानान जेजूची कूड आनी रगत घेता तो सोमयांच्या कुडीचेर आनी रोगताचेर गुन्यांवकार जाता. म्हणटच हांव तर महापातकान जियेता, व्हडल्या पातकांनी हांव तर जियेता जाल्यार जेजूक हांव घेता तेन्ना जेजूक एक हांव व्हड ओकमान करता. आनी हेच पासून जाता तितलेंच आमी संदानाच्या संस्कारान आमचें बोगसणें घेवंक, संदानाच्या संस्कारांतल्यान बोगसणें घेवन खऱ्या मनान जेजूक काळजांत घेवंक गरज. जेजून जेन्ना आपल्या शिसां सांगाताकें जेवण केलें तेन्ना पळयता हांव सगळे सारकेनूय आसले सीस. एकलो जेजूचो घात घेवचो आसलो जुदास. आनी पवित्र पुस्तकांत आमकां मेळटा जेजून सगल्यांक उंडो वांटून दिलो. आनी कुंडो वांटून दिलो आसतना जुदासान घेतलो तेन्ना पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ताचे भितर सोयतान रिगलो. म्हणटच आमी महापातकान तरी जियेता, व्हड पातकान जियेवन आमी तर जेजूक घेता जाल्यार आमी आमच्या जिवितान सोयतानाक वाट करता. म्हणटच हाचे विशीं आमी चतूर जावंक गरज. हांव म्हणटालो सदांकाळ आमी मिसाचे पेटेन वांटो घेता तेन्ना जेजूक घेवंक गरज, पूण दुसरे वाटेन आमी चतूर आसूंक गरज. हांव तर महापातकान जियेता जाल्यार संदानाच्या संस्कारांत कुमसारांत हांव जाता तितले बेगीन कुमसार जावन जेजूचें बोगसणें घेतलो. आनी जितलो हांव नितळ काळजान म्हजे जेजूक हांव घेता तेन्ना जायती ओतमी गिरेस्तकाय भाव भयणांनो आमकां मेळटा. आनी हेच पासून खऱ्या मनान नितळ काळजान हांवें सदांकाळ जेजूक घेवंक गरज. जेजूक घेवन आमी देवीक जिवितान भरता. आनी हेच पासून आमी कितें घेता पवित्र मिसाचे पेटेन तें आमी ओळखून घेवंक गरज. हांव जेजूक घेता, पवित्र जेजू जावन आसा पवित्र, आनी हांव पवित्र तें म्हज्या काळजांत म्हज्या जिवितान घेता जाल्यार हांवूय पवित्र जाता, हाचो दुबाव ना. आनी हेच पासून मिसाचे पेटेन जेजूची कूड हांव घेता, कूड रगत शेवता जाल्यार म्हजो एकूच हावेस जावंक जाय, हांव जेजू सारको जावंक. म्हणटच हांव मिसाचे पेटेन तर वांटो घेता आनी म्हजें जिवीत आदलेच भाशेन जाता जाल्यार जेजूचें जिवीत म्हजें जायना जाल्यार जायते पावटी आमकां मागीर दिसतलें कुमन्यांव घेवन कसलो फायदो. आनी जितलो हांव जेजू सारको जावंक वावुरता, जेजूची तत्वां जेजूचे गूण म्हज्या जिवितांत घेवंक हांव वावुरता तेन्ना भाव भयणांनो आमी पळयतले मिसाच्या जिविताचो मिसाचे पेटेचो फळ आमच्या जिवितांत. कित्याक जेजूक घेवन हांव जेजू सारको जाता. आमी मिसाचे पेटेन घेता कूड आनी रगत शेवता तेन्ना आमी म्हणटा कोमुन्यांव घेता. आनी कोमुन्यांव ह्या उतराचो कम्युनिटी आमी जाणा एक. म्हणटच हांव जेजूक तरी घेता मिसाचे पेटेन एकूच म्हजो हावेस जावंक जाय की हांव कम्युनिटी समुदायान जियेतलो, कोणाकूच हांव भायर रावचो ना. हांव तर जेजूक घेता आनी म्हज्या जिवितांत जावं घरांत म्हज्या शेजाऱ्याक कुटुंबांत वाड्यांत वेगळोचार करून जियेता जाल्यार कोमुन्यांव कसलो.
काय बरें आमचें उतर हे जेजूच्या पवित्र जेवणाक कुडी रोगताक आमी दिला कोमुन्याव. जेजू आमचे सगल्यांचो कोमुन्याव एकवट घडटा. न्हूच फकत हांगासर खंयसरूच हांव आसूं, जावं म्हणजे वावराचे सुवातेर, जावं शेजाऱ्याक, वाड्यांत, कुटुंबांत हो कोमुन्याव घडोवंक जाय. वेगळोच जर म्हज्या जिवितांत, म्हज्या वाड्यांत, म्हज्या कुटुंबांत तरी घेवन हांव जियेता जाल्यार मिसाचे भेटेचो फोळ, जेजूच्या पवित्र जेवणाचो फोळ आमच्या जिवितांत दिसचो ना. आनी जितलो हांव एकचार घडोवंक वावरता तितलोच पवित्र जेवणाचो फोळ म्हज्या जिवितांत दिसून येता. आयचे शुभ वर्तमानांत भाव भयणांनो आमी पळयला, ल्हान हो उतारो आमी वाचला, पॅरेग्राफ वाचला. जेजू एमावसाची हे दोग जाण सीस एमावसाची वाट चलताले आनी जेजू तांचे बरोबर येता, तांचे बरोबर चलूंक लागता. पयले ते जेजू कडकोनात, पूण जेन्ना जेजून तांचे बरोबर मिसाची बॅट समारंभाक येवजिले, तांचे बरोबर ही मिसाची बॅट समारंभली, तेन्ना पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो. तांचे दोळे उगडले, तांणी ताका वळखलो. मिसाचे पेटेन वांटो घेवन, जेजूच्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवन आमचे दोळे उगडटात. आनी दोळे उगडप कितें काय भाव भयणांनो? म्हज्या जिवितांत कितें वायट हांवें सोडचें आसा, म्हज्या जिवितांत कितें हांवें नवसोडचें आसा, तें जेजू म्हज्या दोळ्या मुखार म्हज्या मनांत घालता. म्हणटूच मिसाचे पेटेंत जेजूक घेवन आमचे दोळे आमी उगडटा. वायट आसा तें पयस करूंक आनी कितें हांव चुकता, कितें हांव करूंक सोदिना, वो बरें करूंक सोदिना तें करूंक. आनी जेजूक तांणी वळखलो. जेजूचें पवित्र जेवण कूड आनी रोखोत आमी शेवून आमी सगल्यांच्या जिवितांत जेजूक पळयता. म्हणटूच सगळीं जावन आसा, सगल्यांच्या जिवितांत जेजू बिराड करता. हांव दुसऱ्यांक पळयता तेन्ना कोणाच सोबे वेगळोचार करिना, पूण जेजूक हांव दर एकाच्या मनशाच्या जिवितांत वळखून घेता. जेजूक हांव वळखता दर एका मनशाच्या जिवितांत. आनी भाशेन हांव कोणा मदें वेगळोचार करिना, भेदभाव करिना, पूण एकवट हो कोमुन्याव सगल्या मदें घडोवंक वावरता. हें तें भाव भयणांनो आमकां मिसाचे पेटेन मेळटा तें आत्मीक देणें. आदल्या कोरारांत पयल्या वाचपांत आमी आयकलां, देवान ओरोन्यांत इस्रायल पोरचेक मान्ना दिवन पोसली, पूण आयज आमकां जेजू हें जेवण दिवन पोसता, आमची आत्मीक वाड करता. तर सदांच खऱ्या मनान, नितळ काळजान आमी जेजूक शेवया. आनी व्हडांतलें व्हड देणें जें जेजून आमकां दवरलां तें दर मिसाचे भेटेन शेवून, आनी आमी तर पातकान जियेता, वायटान जियेता जाल्यार हें वायट सोडून महापातकांत आसा जाल्यार आमी बेगीनूच कुमसार जावन हे भाशेन जेजूक नितळ काळजान आमच्या काळजान शेवून जेजू सारके आमी जावंक, देवीक जिवितान आमी भरून अदीक भावार्थान बोरवाशान आमी गोट जावंक, तीच सायबीणमांची विणवणेन देवाची कृपा आनी बळ हे मिसाचे भेटेंत आमकां मागुया. उबी रावया. मिसाचे भेटेन जेजू आमकां दिता तें ओत्मीक खाण शेवून ओदीक आनी ओदीक देवीक जिवितान बोल्लोली आमी जातले जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज. हें चळकून घेवन ह्या वेळार कांय आमच्यो गरजो मागणी ल्हानविकायेन देवा मुखार आमी दवरुया. आमच्या पवित्र सुबेच्या फुडाऱ्यांनी पवित्र मिसाच्या भेटेंतल्यान
पोरजेची तरेकवार भूक निवारूंक वावरूंक तांकां ओत्मीक वाटेंत गोट करूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. संवसारी वस्तूची आसा सोडूंक सरोना तसली मुळ्यां आपल्या फुडारीपणांत उखलूंक दवरूंक आमचो राजकारभार चलयतल्यांक पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. क्रिस्त प्रसाद शेवताना पवित्र जेवणान वांटो घेवंक देवीक जिवान आमकां भरूंक आमचें जिवीत बदलूंक आमकां बोल आनी कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. आयचे नव्यान समून तोल्या फ्रेंड्स ऑफ जोसेफ वाज आनी ऑल्टर सर्वर्स हांणी क्रिस्त प्रसादाचे रितीन भोक्तीन वांटो घेवंक जेजूचे खरें गोवाय जावंक होच जेजूचो मोग दुसऱ्यांक वांटूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. ओगेपणी आमच्यो दुसऱ्यो गरजो देवाक उबारुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. स्वर्गीच्या बाबा, तुजेरूच विस्वास देऊन आमच्यो गरजो मागणी आमी तुका उबारल्यात. जायते आमचे आवंडे, जायते आमची मागणी काळजांत आसात, ती सगळे तुका तावी, ती आमी तुका उबारता. आनीक मिसाचे बेटे उदेशे उदीक आनी उदीक आमच्या जिविताची नवसोडणी जावं, जेजू सारकें तुज्या पुता जेजू सारकें आमी जावं, आमकां सगल्यांक तुज्या देण्यांनी बोल. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. उंडो आनी सोरो. आयज आमी क्रिस्त प्रसादाचो खेरीत भाग नियाळटना ह्या शासनीक जिवीत दितल्या जेवणान आमकां वांटो मेळूंक आमकां एक व्हडले भाग. ह्या जेवणाचो फोळ आमकां मेळटलो जाल्यार मिसा भेटेंत वावरतान भोक्तीपोणीन आनी कृपेन आमी वांटो घेवंक गरजेचें. हीच भावना मनांत दवरून हो उंडो आनी सोरो याज्ञिकाच्या हातान घालुया. तुझ्या पोवितोल्या मुखार बाबा एकच सोडतो जेजू निर्मळ बोलगा तुझो उंड्या भितर लिपतात कोण्यो तोशे जेजू सावे सोगली Colpaki morgi tuci, to
म्हज्या भावा भयणानो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोतवेदार देवा बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या याके पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वस्फोट मारून घेऊ सोर्गींच्या बापा तुज्या पुताची आवयक खेरीत मान दिवंक हे वेदी भोंवतणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या ह्या पासत ही देणी आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी तुज्या हातांतलें परतून घेता ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विणवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस ओदीक आमी बरो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमीन सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजा उबारूया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देणवासूया होय मोशे आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका देणवासूंक फावो हो कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो हो मान फावो आसलोले नित्यांक वार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटा तुका वंदिता तुजी किर्ती पोरगोडटा आपल्याक वारपणाची वडवेक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश्टीने संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशीन देवदूत आनी सर्गींचो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटा तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता Pove, pove, dolbarazo, sorve, sortu, sorgani, samsar bolla, tuja voi bova. Sorge tuka soy soy, sorves mora cena बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कोशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात
भावार्थाचो घोट परगटुया. तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवनपणावर तुवें आमकां सोडून सोडया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका सुमार्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा, फिलीप नेरे आमचे गोली बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवा सुदर मेल्ल्यान ते आमचे बाबा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकोदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पयसोडीत तुमकां मोळे पडूंक फावो कर. हांगा एकठांय जाल्यार आमच्या सगळ्या भाव भयणांचेर आयज आपलो वाटी समृद्धात कोरीन, मार्क आनी डेवीड आनी दुसऱ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जे कोण आपलो लग्नाचो दीस समृद्धात आनी पिडेत आसा तांकां तुजे पेकोणी आनी भलायकी फावो कर. अशें अंकवार मरे देवाचे माई सांगाती तिचे पोती भाग्यान जुजे, भाग्यान दोर्मृता आनी सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Teo Jesu वरवीं, Teo Jesu सांगाता, Teo Jesuता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपोत वेदार बापा, सोड बंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजू आमकां दिता ती आत्मीक खाण शेवून उदीक आनी उदीक जेजू सारके आमी जावंक, देवीक जिवितान आमी भरूंक त्याच जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान देवाची कृपा आनी बळ आमकां मागुया. आमचे बाबा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो त्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बकोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोटेन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पोतवी आनी मोहिमा तशी सासनाच्या सासना. सोमयांची सुक्रेस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेली संसाराचे पाप काढले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेली संसाराचे पाप काढले, आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शेलिये संसाराचे पाप काढले, आमकां शांती शांती दे.
ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली. दयाल देवा, सगळी रुचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणी दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी, पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती घोटाय दी.
सोदपूस करून वैजांनी हे पिढी आड झुजूंक वासीन सोदून काडला ते आमकां पिकवणी हाडूं पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा मागीवंत आंकवार मारयेचो उगडास करून सोर्गींचें जिवीत दितोल्ल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच आंकवार मायेचे आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासणाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हूण आमी खालतेपणीन मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन आमेन. हांव आमचे पोबी सुबेच्या नांवान फादर एल्विसाक दिनवासता आमचे मदें येवन मिसाची भेट आमकां भेटली आनी देवाची तोर आमकां परगटल्या पासत ताच्या वावराचेर आमी आशिर्वाद मागुया आनी आमची मोगाची एक भेट कशी आमी ह्या वेळार फादर एल्विसाक ही दितले हांव. सगळ्यांनी ताळयो मातच्यो. हे जावन आसा आमचे बेस्ट 6 वरांचेर वेस्प येतले आनी सांगला ते भाशेन 5 वरांचेर हांगासर कुमसार आसतली. एक बरें कुमसार करून हे भाशेन 9 दिसांची आमी तयारी केल्या तर फेस्ताक आमचे पुर्बेक बरी तयारी करूंक हे कुमसार आमी दवरला. बायले पाद्री येतले बरे भाशेन ह्या साक्रमेंताचो तुमी संस्काराचो तुमी फायदो काडचो. तशेंच सांगला ते भाशेन फाल्यां तुमकां कोणाकूय देणीन हाडपाक जाय गिफ्ट्स ऑफरिंग्स जावं पयशे वो जावं तांदूळ तेल साकर कित्याक आमच्या गांवांत कांय गरीब आसात तांकां ती ह्या दिसांनी ह्या पॅन्डेमिकाक लागून कश्टवतात तांकां सर्वीस ना असले गरबे आसात. तर थोड्यांक आमी दिलां जाणें हाडून दिलोले तांकां ऑलरेडी पाठयलां आनी तुमकां कोणाकूय दिवंक जाय जाल्यार फाल्यां हाडचें आमी तें घेतले आनी ताका आमी फेस्ताच्या दिसाक हें वांटलेलें हांव ताणें बी हे फेस्त ही परब बरे भाशेन समोरूंक. आनीक आयतारे दिसाक आमच्या भुरग्यांचो कार्यक्रम आजून पासून भुरग्यांनी नांवां दिवंक ना जाल्यार बेगीनच दिवची आनी तुमी आवय बापूय कशीं तुमच्या भुरग्यांक हे भाशेन मोन करचें उतेजन दिवचें ह्या प्रोग्रामांत वांटो घेवंक. ते भाशेन फेस्ताक 3 मिसां आसतलीं 6:30 8 आनी 9:30. आनी फाल्यां जे कोण नवे कॉन्फरन्स जातात वांगडी जातात तांकां तांची रायट ऑफ एडमिशन आसतलें ताका आमी भितर काडटले हांव मिसाचेर ह्या मिसांत ही रीत सुरू जातली. तर एक बॅप्टिजम सर्टिफिकेट आनी हे फॉर्म तुमी भरचें म्हूण मागता. रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. निसोर पोतवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. ह्याची मिसाची मांडावळ केल्या फ्रेंड्स ऑफ जोझफास आनी अल्टो सर्वर्स तांकांय बी देव बरें करूं म्हणटा.
भुरगी तुझी निर्दोवी भुरगी तुझी पातकातली उठून सोता ताका घेवपा निर्दोवी भुरगी तुझी निर्दोवी भुरगी तुझी पातकातली उठून सोता ताका घेवपा. Balkak tu son diloy, balkak tu son diloy, puna dito shitsupra, tu soda zapwan, tarkachi avoy tu sa. Tarkaci avoi tuza, papiaci avoi zali, amka geniva. Amka fauzo ciakci Jesu Christan basaila te. Amen. Amen. Piedad sai binam chimai, tuam kasota sai, patkan purun tane sablu. Tuhan kasari nakai, piedad sai binam chimai, Tuhan kasoda sai, patkan pulung tale sablu, Tuhan kasari nakai, Tuhan chimai, Tuhan kasar. तुझे दोयाल की नामची फागून तानामची बागून बुकामची निवड तुझ्या उस्क्यार घेऊन सदाच केलो तू आमची माय तू आमकां जाय तुझे दोयाल की नामची फागून